जेजून कितें आशिल्लें ह्या संवसारांत जायजें म्हणून तें जालां गे. आज निमाणो ब्रेस तर हांवें सबार जाणांची स्टेटसां पळयलीं WhatsAppचेर, Instagramaचेर. तुमी पळया. मेस्त्री म्हणून तुम्ही आपयतात म्हाका, खरोच तुमचो मेस्त्री हांव जावन आसा. तुमच्या मेस्त्रीन तुमचे पांय जर धुले, धुया पांय एकामेकाचे. तुमच्या मेस्त्रीन जर तुमचे पाय धुले तर दुयात पाय एकामेकाचे. कितले डीप मिनींग आसा न्ही हातूंत. एकामेका मोग करून जिवंक जाय, रायट. एकामेका रेस्पेक्ट, कायंडनेस आसूंक जाय. दॅट्स वॉट ही वॉन्टेड. आमी दिता गे एकामेका रेस्पेक्ट, कायंडनेस आसा गे आमचे कडेन. आमी ही सोसायटी पळोवची नाका, आमी आमच्याच कुटुंबांत पळोवया. आसा गी मोग. मस्त जाणांच्या कुटुंबांत मोसोर आसा, द्वेश आसा, राग आसा आनी सगळ्यांच्या किसड इगो आसा. हांवें कित्याक बग्गाचे अशें दुसऱ्यांक सांगूंक म्हाका कांय अधिकार ना. कित्याक म्हळ्यार हांवूय एक पातकी आनी हांव कांय चड व्हड रिलिजियस न्हय, बट हांव जेजूक मानतां. बट जाल्यारय हांवें थोडे फावटी चिंतून बसचें आसा. एका मनशाचें एवरेज लायफ स्पॅन कितलें, लायफ एक्सपेक्टन्सी कितलें? 72 इयर्स. हांव फिटनेसांत आनी बरें न्युट्रिशनांत इल्लेशें चडच इंट्रस्ट घेतां. सो म्हज्या लायफान आनी एक 10 वर्सां ॲड केल्यारय म्हाका कांय अवघड जायनासतना आनी हांव बऱ्या भलायकेंत उरलो तर जाल्यार कांय 80 वर्सां मसोर, 85 वर्सां मसोर वाचून उरन. ताचे उपरांत कितें? म्हाका ऑलरेडी आतां 38 जालीं. ह्या नोव्हेंबराक 38 फूल जातात. सो आनी कितलीं वर्सां उरलीं म्हाका ह्या संवसारांत जिवंक. देखून हांवें ह्या व्हिडिओ मुखांतर यंग जनरेशनाक, यंगस्टर्सांक ही मेसेज दिवची आसा की तुमच्या वडिलांनी जर तुमच्या कुटुंबा कडेन या कोणाय सयऱ्यां कडेन, कोणाय कडेन राग दवरला, हागेन दवरलां, इगो आसा, तर तें आमी तुमी कंटिन्यू करचें न्हय. लेट्स ब्रेक दीस हियर. आमी कोणायकेर वचना वचूंक जाय. आमी कोणाय कडेन उलयना उलोवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमचें लायफ मस्त ल्हान आसा. हें आमी खंय व्हरूंक जायना वेताना. सो जेजून कितें आशिल्लां तें करया. आनी हांव आशेतां आमच्या वडिलांक जेजू बरें मोन दितलो आनी आमी पुरवां आयतारा इस्टर सेलिब्रेट करतना काळजांत हांव विश करया एकामेकाक. हॅव अ गूड डे.